सो हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. आणि आज डे 2 मामागेर सकाळ सकाळ फुडें उठले हांव आनी अयांश आनी जस्ट वॉकिंग केल्ली पळोवपाक. हे पळया मामाचें घर फाटल्यान आनी आमी रस्त्यार येयल्या बेश्टे पासयेक. आनी काल रक्षाबंधन जालें आनी आयज संडे, सो आयज सांजची वयतली आमी जेवन बीन. आनी थंडी जाले म्हाका. सगळ्या सायडीन रान पळयात, सगळ्या सायडीन रान. हांगा तुमकां दाखयता मामागे कितें कितें आसा तें. मामागे सायडीन कसली कसली झाडां रोयल्या, बरी दिसता पळोवपाक. आनी वयल्या सायडीन सगळे काजू हे सायडीन. आनी हे सायडीन खण एक आसा तिवूय दाखयता. सामकी घराक तेकोन एक खण आसा व्हडली चिऱ्याची. आमी पयलीं खेळटाली हांगा आनी खेळटना खूब फावटी आमचो बॉल नाजाल्यार रिंगांनी खेळटाले. रिंगां सुद्दां पडला खणीन आनी आमी बसून हाडटाली. मागीर तिगाय वयताली, मामाले चेडे दोगूय आनी हांव. अयांश, राखी रे तुगेली बायन बांदलेली राखी रे. सो हांव 7थाक 8थाक आसतना केन्ना तरी काजूचो रोंपो रोयल्लो दिसता. आनी केदें व्हडली जाली पळय, काज जाली. रान हेवटेन हे काजू सगळ्यो दुसऱ्यांच्यो. खण दाखयता तुमकां आतां. सगळीं झाडांनी भरल्या दिसता. ही पळयात खण सगळी. मामागे तो वाव, बेस्ट दिसता न्हू पाणी. हे कलरिंग जायो रोयली हांगा. जायो ही अनंताचे झाड. खंय घरा सांची या सो फ्रेंड्स, पळयात आमगे माजरां आले. पांय कशी आसा ते दाखयले. पांय ना तेका सारखे. पांय पळय तेगेले वाकडे आसा पांय. किवी नाकटा तेगे ती नाकटा किवी उडी करू नाका, तेका वाज हाडू नाका. तावतेशी न्हू हे बॅगू तयार केलं तुवें. बँकर पण मगो पिशवी माझ्याकडे हे आसले ते धरून हे करून कपडो लायला न्ही. बेस्ट कपड्याचे पळयले गो. मागीर म्हटल्यार कपड्याचे कडचे पेशे ट्रान्सपरंट आसा पळय, दिश्टीन दिसतले तशें म्हटल्यार काडून पळोवचे पडटले न्हू. असो ही आयडिया येयली. तशें गायज वो शेल्फ जो आसा केला तेणी तयार. तो ड्रेसिंग टेबलाचे जे ड्रॉवर असता ते पाड जाल्ले खंय ड्रेसिंग टेबल. सो ते ड्रॉवराचे तेणी हांगा अशें करून घेतला कार्पेंटरा कडल्यान. डबे दवरपाक 3 ड्रॉवर आशिल्ले. सो फ्रेंड्स, दनपारची 2 जाल्या आनी आमी जेवली बिवली आनी बसली आतां मातशी. 4 सुमार वयतली आनी अयांशान बरी 3 वरांची न्हीद काडल्या.
सो नो टेन्शन. मातसो पडपा लागला आतां बारीक बारीक. पावस आसतलो सो दिसता म्हाका. वाटेर मेळटलो आमकां पावस. रेनकोट बिनकोट घालून वयतली आनी फाटीं फुडें खंय पळोवचें ना. नीट हांगा गाडयेर बसतली ती सामकी डायरेक्ट घरा कडेन. फ्रेंड्स आमी भायर सरली वचपाक. जाली आतां 10 मिनटां आमी गाडयेन वाटेर आसात. रस्त्यार खंय तरी पावल्या आनी नीट आतां घरात मेळोया आनी वाटेर खंयच रावना. आनी हो पळयात अयांश मॅचिंग आनी टोपी बीन घातल्या कानटोपी. सो 4 जाली आतां. पळोवया कितल्यांक पावता घरा. बाय उठ द्या गाडी पडत. हा टाइम इतलो रे 4:40. 4:45 म्हटलं 1 वर जालें मरे आमकां पावतो म्हणल्या. सो फ्रेंड्स अयांश हेजेर बसलेलो ह्या बॅगाचेर न्ही रे. ओके गाडयेर. सो हे फ्रेंड्स गुड इवनिंग. सांजची जाल्या 6:15 आनी एज युजल म्हाजो ब्लॉग हांव संक घालता. सो पळोवपाक विसरूं नाका. डेली संक व्लॉग म्हाजो एक दीस चुकता. ऑल्टरनेट सुद्दां घालता. सो पूण हांव संकूच घालता. सो आमी आतां फ्रेश बीन जाली. मामागेर सावन येयली 5:30. कितल्यांक सांगलें तुमकां? 5:45 पावले हांव. 3:45 भायर सरलेली आमी घरा कडल्यान. आनी गाडी 1 मिनिट गाडी चालू करपाक गेल्ली हांव. खूब दीस जाले गाडी चालू करूं ना. सो ओके राव सांगता पयलीं हांव. मागीर मामागेर सावन येवपाचें मन म्हाजें नाशिल्लें आनी रावो कशें जाल्लें. म्हाका एकदां मामागेर गेलें म्हणटकीर मागीर म्हाका येयन दिसना. पूण फाल्यां अयांशाचें स्कूल बीन आसा सो येवचें पडलें. आनी अयांशाक वयतना मामान कितें दिलें रे? मामान कितें दिल्लें? आनी कितें दिलें? पयशे दिवना? हय मामान पयशे दिले. धाकटे मामान पयशे दिले तेका. सो रक्षाबंधनाचें सांगता. रक्षाबंधनाक म्हाका एक मामाले चेड्यान पयशे दिले. मागीर ते दुसऱ्या मामागेर गेली थंय ते 2 जाण मामाले चेडे आसा. सो एकट्यान म्हाका गिफ्ट दिलें आनी एकट्यान पयशे दिले. आनी ते आनी दाखयना तुमकां. टायम ना आतां वाज येता म्हाका अनबॉक्स बीन करपाक. सो असो आमचो दीस गेलो आयचो दीस कसो गेलो कांयच कळना. आनी इतलें ट्रॅव्हलिंग जालें. कमर बीन मोडली म्हाजी सामकी ट्रॅव्हल करून. आनी गाडी बंद करुया. सो गायज आनी एक सांगपाक विसरलें तुमकां. आयज मिस्टर इज कमिंग बॅक. तो खंय गेलो तोय सांगता तुमकां. तो गेलो दिल्ली. तो आनी म्हाजो देर दोगूय गेले भोंवपाक. सो आतां वाटेर आतां पावत येतले. मे बी मडगांव पावले काय खबर ना. आनी पळोवया कितें कितें हाडटा ते. म्हाका दिसना कितें हाडीत कशें. कित्याक फाटल्या फावट तो गेल्लो दिल्ली तेन्ना कितें कितें हाडलेलें आनी ह्या फावट तेणें कांय हाडूना अशें म्हटलें. हांव पळोवया आतां अयांशाक कितें हाडलें खंय. अयांशाक कितें हाडलें तें पळोवया. सो अयांशाले आनी म्हाजे ते मामाले चेड्याले चेडूं आसा धाकटें ट्विशा. तेजे दोगांचे बरें जातालें. रातभर धुमाकूळ घातला राती आनी सांगपाकूच नाका. दोगांय सामकी नाचतालीं. तें जाल्यार न्हिदोच तें लेट न्हिदलो. अयांश बेगीन न्हिदलो कित्याक आमी काल सकाळीं गेल्लीं न्हू ट्रॅव्हल करून. हांवूय जाम जालें. म्हाका झेम येताली सामकी. मागीर सकाळीं मातशें खेळपाक मेळ्ळें. ते मागीर ती तेंच्या मामागेर गेलीं आनी आमी हेवटेन येयलीं. सो येतना मागीर वाटेर परत ती मेळ्ळी आमकां. सो अयांशाक मागीर आनी कितें खावपाक कितें हाडलेलें तें मागीर वाटेरूच घेतलें आमी. आनी तुमकां सांगलेलें आनी वाटेर खंयच रावचें ना. पूण ती आमकां वाटेर खंय तरी बेतोड्यात मदीं खंय तरी मेळ्ळी. बेतोडे आनी निरंकल मदीं. सो तेन्ना अयांशाक आनी बिस्किटी चॉकलेटी माती खूब कितें कितें हाडलेलें. सो ते आमी थंयच घेतलें आनी येयलीं मागीर नीट घरा मदीं आनी खंयच रावना. आनी काळोखूय जालो पावस आनी सामको भरलेलो. पावसूय बी बारीक बारीक पडटालो. म्हाका भंय जाल्लो बेश्टो कित्याक गोवे रेडे बीन खंय वाटेर आसता थंय त्या रस्त्यार. आमी त्या रस्त्यार केन्ना वचत ना. चडशें आमी वचत जाल्यार 4 व्हिलरीन वयता आनी वचत जाल्यार मिस्टरा वांगडा वयता. सो ह्या फावट फक्त हांव आनी अयांशूच गेली. मातसो वेगळो एक्सपिरियन्स मेळ्ळो आमकां दोगांकूय. आनी अयांशाक व्हरतले जाल्यार मातशी न्हीद जाय तेका. न्हिदोनूच म्हटल्यार एक अर्द वर तरी न्हीद जाय तेका. नाल्यार तो वाटेर मागीर न्हिदपाक लागता झेमपाक लागता. सो 2 व्हिलर तेका कोता येना. आनी ट्रॅफिक बीन आसता बेतोडे. मागीर ते म्हाका सिग्नलूच कळना सारकें. हांव ती गाडी कश्यो रावता ते पळयता आनी तेंकां पळोवन मागीर फुडें व्हरता. सिग्नल पळय म्हाका डिस्टर्ब करता कसो उलोवपाकूच दिना हो. चल मरे भेज मरे. हांगा पळय कितें जालें तें. गाडी बंद करून बसले आमी दोगांय.
पयलो शेकात मार घालताले हांव पयनाले सो फ्रेंड्स हांव न्हू गरम गरम सामके खतखतीत न्हांवून येयले आनी येवन न्हांवला तशेंच येवन गाडयेन बसला आनी गाडी बंद करून दवरली सगळे उबेन हांगा ग्लास सगळो हे सगळो मॉइश्चर जाला गाडयेन फुडल्यान पळयात काय दिश्टी पडना ऊब सगळी ऊब मारल्या सो मामागेर आनी येयले आनी म्हाका आतां मातशें बरें दिसलें मातशें 2 दीस रावलें मातशें मायंड मातशें फ्रेश जाल्लें म्हाजें आनी आतां परत एज युजल रुटीन सदांचेंच आमगेलें मातशें बरें दिसता मामागेर वयतकीर म्हाका पयलीं खंय भायर सरता तेन्ना म्हाका भायर सरोन दिसना आनी जेन्ना हांव मामागेर वयता न्हू तेन्ना मागीर म्हाका येयन दिसना राव राव म्हणटाली म्हाका फोर्स करी पूण अयांच्या स्कुलाक लागून आनी अयांश मातशी थंडी बिंडी जाल्यार बेश्टी म्हणली नाका आनी तेकाय बीन ट्विशाकूय थंडी जाल्या तेवूय बीन खोकता नाक व्हांवता दोगांचें आणि मिस यू ट्विशा बेबी अयांच्यान राखी काढून दवरली आपली सो पयले आसतले तुमी राखी न्हू अयांच्याली गाडयेन बसले आतां सॉंग्स आयकताली मातशें मायंड फ्रेश करपाक आयज मातसो सॅड डे कसो जालो म्हाजो येयली हांगा आनी आतां मातशी यूज टू जावपाक मातसो एक दीस वयतलो आमकां रुटिनाक खूब दिसांनी येयला कशें दिसता म्हाका आयज येयला हांव घरा कडेन म्हणल्यार कालूच गेले काल सकाळीं गेल्ली आमी आनी कितें हय काल सकाळीं गेल्ली आनी आयज आमी सांजची येयल्या म्हटल्यार म्हाका खूब दिसांनी कशें आयज येयला कशें दिसता घरा आनी तुमकां आयचो ब्लॉग आमचो आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात